बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुरस्तावचे सोवे असो प्रार्थना. देवा आमच्या बाबा तुझ्या बापात वाक्य मांडा काकुडी सागून आणि भगवंताचं सुखासह समज मायकल या आमच्या भावाचे पुढे आज आम्ही आत्म्याकडे आज आम्ही मागतो विनाशाची तुझ्या भावनापासून तुझ्या हृदयासारखा सत्य सुखांत वाटते. सांग पावलू कोरिंथांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, जेसू जिवंत उठयलो तोच ते आमकांय जेसू सवे जिवंत करतलो. बा आणि हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण. कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जी येतलो. ह्या उतरांचेर फातयल्लो आमचो भाव मायकल डिक्रूज एका वर्सा आदीं मरण पावलो. तसो वर्साचो उगडास कान आमी देव तेंपलांत मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी आतां ताच्या निखेपाच्या जाग्याक आमी येवन पावल्या. देव ताका सस्तीक दिशेव फावो करून दी म्हणून मागया. Zamkandi. तशें आमची बदकां मुगोस नेमकां पूण वाटांतल्या मुखार नमान मुरये कृपेन भरले सुनी तुजे संगाता सिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें भगवंत बरें सोया मोगत्यां आतां आमच्या बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदांच सदांच त्या निकेपेच्या सुवातेर आमच्या सर कुटुंबादारां फिरगजगारांक आसात तांच्या आत्म्या खातीर आमी मागया. आतां आमी हे घरी जाल्या उपरांत कोलांचो सांगाता मेळोवंक कुटुंबाच्यांनी विनंती केल्या. सर्वेस पोराता कलाभर आणि निरंतर प्रकाश ताचेर फांकर. आधुनिक सवलतीचें घर बांदलें आनी तुका कळटा उबळें जावन जल्मालें रे मिकीन कितलें सदां केलें न्ही सांगून आनी पुताचें आनी धुवेचें एक काळीज ह्या मन जावन आशिल्लें आमच्या डाडान इतलें बरें काम केलें आनी ताणें विशव घेवची गरज सांगून दुबय आशिल्ल्या डिक्सनान सांगलें मम्मी आनी डाडान काम करचें नाका तो घरा विशय घेवन दी म्हणून आनी धुवेनी तशेंच सांगलें पूण मिकीक बिलकूल काम सोडूंक मन नासलें ताची भलायकी बरी नासली पूण तो ताका उठवलो आनी ताका घरा रावयलें. ताणें तुजे कडेन म्हणलें आसा टिचर म्हाका बेश्टें काम सोडयलें म्हूण सांगून हांवें म्हळें अळे पळय मिकी हांव रिटायर्ड जालें न्ही म्हाका कामां सोडिल्लें न्ही हांव विशय घेवंक आयलें म्हूण सांगून तशें थोडे पडे ताणें संवाद करचो आसलो शेजाऱ्यां कडेन तो भोव मोगान आशिल्लो व्हडलो जीव कसो जाल्यार बारीक मोवाळ खळज आसूं सकाळ पोटी हांवें ताचे कडेन उलयल्लें आसा आनी ताची भलायकी क्रमेन बिगडटली. दुसरी बायन सकाळ पोटी आस्पत्र्याक व्हेलें आनी दुवे दिशांनी मोगान ताका तोड तोड डांगरतावन येवन तो गायनी सांगता वचून म्हाका धाडचें आशिल्लें आनी कृती तोड तोड सांगतालो डाडाक बरेंकन पळया डाडाक बरेंकन पळया म्हूण सांगून ताची एक आशा आशिल्ली एक बरी शिगोनी सून ताका जायन सांगून आनी ती डिक्सनान पिसून काडिल्ली आसली पयलेंच आनी
तें जावन आसा खूब शेवणी गुणांनी भरलें प्रेसिल्ला ताणें ताच्या मांवाक आनी मांयक आपल्या आवय बापायच्या केसाड वरत्या बापान पळयलां ताच्या मिकीच्या आत्रेच्या म्हळ्यार ताचे भलायकी चड बिगडलें तो वळू ताचें घरदार आनी ताचें कुटुंब तो सोडून गेला आनी हांव सांगूंक शकता की आज तांच्या घरांत तो ना जाल्यारय ताची जळक तांच्या घरांत मजवूंक ना आनी मजवशी ना तशेंच ताणें पेटयल्लो तो मोगाचो उजो ताच्या कुटुंबादारांच्या काळजांत आशिल्लो तो पालवंक ना आनी की पालवंचो ना आज ताच्या कुटुंबादारां ताच्या मोगाची ताचे संगातपण भोगिल्ल्यान सर्वांची सेंटिमेंटां परत जिवळ्ळीं आसूं पुरो तांकां भोगलां जावंक पुरो तांकां सुमेस्तां तर्फेन हांव उजवण पटयतां आनी ताका सस्तसो विश्व मागतां देव बरो दीस तुमकां सर्वांक. ह्या बत्या दिसा हांव वर्गा पाठयता धन्या देवाक ताणें वतल्या सर बेसांवा पासत आनी डाडाच्या आत्म्याक सासणाचो विशय मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिरगजेच्या विगार बाब फादर पिटर डिसोसा आमकां आज मिसाचे तयाराय करूंक आनी इतर गरजांनी सहकार दिल्या. देव बरें करूं म्हणटा आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्या पाद्र्या पंखलाक. देव बरें करूं म्हणटा डिक्सनाच्या मम्मीच्या आनी डाडाच्या दोगांच्या कुटुंबादारांचो. तुमी सर्वांनी डाडा पिडेंत आसतना आमकां आनी डाडाक बुसावणाची उतरां सांगून डाडाचे पासत मागोवन आमकां चड आनी चड कुमोग केल्या तुमकां सर्वांक देव धाराळ आशिर्वादा घालो म्हूण मागता. आमच्या हरेका गरजांनी आमकां कुमोग दिवन आमकां सहकार दिल्या आमच्या वाड्याची उपकारणी लाविवा डिसोसा तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आमची वाड्यांची सर्व आमकां एक मोगाचें कुटाम आमच्या हरेका कश्टान आमकां पाठिगो दिवन डाडाक हरेका दिसा येवन ताका चड आनी चड मोग दिवन आनी आमकां धैर्याची उतरां सांगून बुसावण दिल्या आमच्या सर वाड्यागारांचो आनी शेजारच्यांचो हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या आनी दिशाच्या कुटुंबादारांचो. तुमी केल्ल्या चड बरेपणाक देव तुमकां धाराळ आशिर्वादा घालो म्हूण मागता. दिनवासनेची उतरां उलयल्या एलिझाबेथ टिचरी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज डाडाचो मोग आनी उडास दवर हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सर बरें मागता. Here I stand to express my sincere gratitude to the very dear ones who indeed imprinted in our heart an unerasable memory of goodwill. First and foremost, sincere thanks to Mr. Eric, the boss of Dixon. It was you who accompanied Dixon at the loss of greatest treasure, his dad. By your support, sympathy, comforting, may God bless you abundantly and keep you and your dear ones close to his heart. Secondly, I would like to extend my gratitude to the owner of our residence. At the loss of dad, this feeling was very hard and very difficult to digest. But it was you who took away all these feelings and translated them into consolation. This indeed helped Dixon. Thank you in millions, and may God bless you both. Thank you, everyone.